न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयान कितें घडले? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात। वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्यूशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा। यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक येवकार। समाजीक मळार राजकीय मळार खंयच्यो घडामोडी घडल्यात ताचो आमी धांवतो नियाळ घेवया। सगळ्यांत पयलीं वचूया आमचो डेस्क इन्चार्ज सुशांत गावसाचे कडेन। लोकसभेचे वेंचणुकेक आतां कांयच दीस शिल्लक उरल्यात आनी भाजपा आनी दुसरे वटेन काँग्रेस हांच्या मदीं चडावड दिसून येता। गोंयानय राजकीय वातावरण बरेंच तापलां। एके वटेन BJP जाल्यार दुसरे वटेन काँग्रेस वेगवेगळी विधानां करीत आसतात। फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हणिल्लें की उत्तर आनी दक्षिण गोंयची लोकसभेची जी सिटां आसा ती आमी इजी जिखतले। आतां काँग्रेसीचो दक्षिण गोंयचो खासदार आसा फ्रांसीस सार्दीन, ताणें मुख्यमंत्र्याक जाप दितना एक स्टेटमेंट केला की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आपल्या पदाचो राजिनामो दिवचो आनी दक्षिण गोंयच्यान लोकसभेची वेंचणूक लढोवची, जाल्यारूच भाजपाक दक्षिण गोंयचे जे सीट आहा ते 60,000 मतांनी जिखपाक यश मेळटलें। ही तुमकां बातमी पळोवपाक मेळटली आमच्या 7च्या बुलेटिनांत। मुखार आमी वचुया आमचो एंकर गौरीश परब आमोणकर हाचे कडेन। आयज शिरगांवच्या मायनिंगे खातीर जनसुनावणी आशिल्ली। बिचोलेच्या नारायण झांटये कॉलेजीच्या सभाघरांत ही जनसुनावणी गोंय प्रदूशण निरीक्षण मंडळाची मोंतेरो ती आणि उपजिल्लो अधिकारी स्नेहा गिते हांच्या निरीक्षणा खाला ही जनसुनावणी जाली। ह्या जनसुनावणेक खुबश्या लोकांनी आपले समर्थन दिलेलें आसा, पूण कांय अटी आसा त्यो म्हणजे मायनिंगवाल्यांनी जी कितें कम्युनिदादात खाला आमची जमीन घेतिल्ली आसा ती सोडोवची, त्याच बरोबर देवळां किंवा कोणाची घरादारां ह्या क्षेत्रांत जर येता आसात जाल्यार ती वाटोवची अशी ह्या जनसुनावणेक लोकांची मागणी आसा। हांगासर व्हडलीशी गर्दी जाली ना, पूण मातसो बोवाळ सोडलो जाल्यार ही जी जनसुनावणी आसा ती सुरळीत जाला अशी बातमी आसा। दुसरी बातमी म्हणजे फाटीं जो वास्को हांगासर सिलिंडर स्फोटांत अनुराग राजावत हाणें आपल्या बायलेचो त्याच बरोबर आपल्या सासूमायचो जो मर्डर केल्लो, ताका आतां मडगांवच्या दक्षिण गोंय सत्र न्यायालयान ताचो जामीन भायर आयिल्लो आसा। त्याच बरोबर ताका 6 दिसाची पुलीस बंदखण जी वाडयल्ली अशी ही बातमी आसा, जी तुमकां 7 PM ह्या बुलेटिनाक दोनूय बातम्यो पळोवपाक मेळटल्यो। मायनिंगा खातीर सध्या शिरगांवच्या लोकांनी तेंको दाखयला, पूण तांची एक अट आसा ती म्हणल्यार ते म्हणटात की तांची घरादारां सांबाळून दवरची, तशेंच हडप केल्ली जी कम्युनिदादीची जमीन आसा ती परतून हाडची, जाल्यारूच ते तेंको दितले अशें म्हणटात। मुखार आमी या उशा जरावकराचे कडेन। सल्लागारान मडगांव, वास्को, वाळपय आनी फोंड्या अशे 4 शारांचो आयज मास्टर प्लॅन तयार केला आनी ह्या आराखड्या विशीं ब्रेस्तारा सल्लागारान मडगांवचे नगरसेवक, अभियंते आनी वस्तुशील अशा तज्ञ समकारा हो मास्टर प्लॅन सादर केलो आनी आतां हो सद्याक आराखडो जो आसा तो सगळ्यां मुखार मांडपाक शकना अशें ताणें सांगलां आनी जो हेजे फुडें तयार जालो उपरांत तो सरकाराक सबमीट करतले अशी म्हायती आमदार दिगंबर कामत हाणें दिल्या। आनी जी दुसरी बातमी आसा ती म्हणल्यार आतां एखादी बोरवेल कोणाकच जाय जाल्यार सामकीच उदकाची गरज आसा जाल्यारच बोरवेल मारपाक मेळटली आनी समज उदका स्रोत खात्याचो परवानो ना आनी ती बोरवेल मारली जाल्यार ती बेकायदेशीर थारतली अशी उदका स्रोत खात्याचो मंत्री सुभाष शिरोडकारान सांगल्या। आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार ज्यो सामुहीक बांयो आसा ते खातीर उदका स्रोत खात्याची येवजण आसा, सो ताका प्रस्ताव धाडचे अशेंय ताणें सांगलेलें आसा। सद्या मेरेन फांतोडेचे 5-6 प्रस्ताव आयल्यात जे सामुहीक बांय आसा त्यो मारपा खातीर, कारण भाजी वेवसाय अशें करतात पळय तांकां उदकाची गरज आसता, सो लोकांनी प्रस्ताव धाडचे अशेंय ताणें सांगलेलें आसा। ह्यो ज्यो दोनूय बातम्यो आसा त्यो तुमी मुजरत 7च्या बुलेटिनान पळोवच्यो। ह्यो दोनूय महत्वाच्यो बातम्यो उशान सांगिल्ल्यो आसा त्यो मुजरत 7च्या बुलेटिनाक पळयात। आतां वचुया आमचे न्यूज एंकर संजना कडेन।
अयोध्येन 22 जानेवारीक प्राण प्रतिश्ठापन सुवाळो व्हडा दबाज्यान मनोवपाचो आसा. ते निमतान हो सुवाळो बरे तरेन मनोवपान येवचो म्हूण गोंय सरकारान आपल्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक 1 दिसाची सुटी जाहीर केला. आतां आयज केंद्रानूय आपल्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक अर्ध दिसाची सुटी जाहीर केला. ते दिसा सकाळी 9:30 ते दनपारां 2:30 वरां मेरेन सरकारी कार्यालयां बंद आसतलीं अशें केंद्र सरकारान आपल्या सरकारी कर्मचाऱ्यांक कळपाक लागून आदेश जारी केला. आता येवपी 22 जानेवारीक प्राण प्रतिश्ठापन सुवाळो जावपाचो आसा आनी ह्या खातीर केंद्र सरकारान आतां हाफ डे जाहीर केल्लो आसा अशें कळटा. मुखार आमी या ऐश्वर्या कडेन. आयची जी न्यूज आसा ती म्हणजे फाटल्या दिसांनी माटोळे दाबोळे हांगा बायांनी पेट्रोलियम हे पदार्थाक लागून ही बायो दिशीत जाल्लो. तर ह्याच घडणुकेचो रिपोर्ट सांकवाळचो एक सोशल एक्टिविस्टान घेतलो. तेणेन मागणी केला की ही जी कारवाई आहा पळय ती कारवाई जावची. कित्याक हेजो जो रिपोर्ट आहा पळय तो कोणाच कडेन जिल्लो अधिकाऱ्या कडेन ना आनी तशेंच सावथ गोवाच्या जिल्लो अधिकाऱ्या कडेन ना. सो तेणें CBI कडेन मागणी केला की हेजी जी पुराय हेजी परत तेजे तपास जावचो अशी तेणें मागणी केला. आनी दुसरी जी न्यूज आहा ती म्हटले आतां 22 अयोध्येक 22 जानेवारीक प्राण निमतान त्या निमतान की गोंय सरकारान प्राण प्रतिश्ठापन सुवाळ्या निमतान वेगवेगळ्या देवळांनी क्लीन करपाचो तेंच्यांनी मोहीम राबयल्या. तशेंच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांखळेंतल्या रुद्रेश्वर तशेंच वेगवेगळ्या देवळांनी वचोन तें क्लीन करपाची मोहीम तेणें आयज नितळ करपाची मोहीम राबयली. हेच्यो दोनूय बातम्यो आहा त्यो तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनान पळोवंक शकता. मुखार आमी वचुया उत्तेजा कडेन. आयची जी बातमी ती म्हळ्यार वास्को वाठारान आतां पळय बिगर गोंयकार जे फळां विकतात ते वाडपाक लागले. रस्त्या कुशीक बसून फळां विकतात ताका लागून थळावे जे फळ विक्रेते आहा त्यांच्या वेवसायाचेर खंय तरी फटको बसला आनी तांच्यांनी मागणी CM हेजे कडेन वास्कोचो आमदार दाजी साळकारा कडेन मागणी केल्या की ह्या प्रकारांत लक्ष घालचें अशी मागणी केल्या. पूण जे महाराष्ट्रांत ते विकतात ते म्हणटा की आमी पालिकेक हेजो सोंपो कर दितात आनी जेन्ना महाराष्ट्रांतल्यान जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना चेक नाकांचेरूय टॅक्स भरतात म्हणटात ते. आनी हे विशयी जेन्ना पत्रकारांनी हेका विचारलो थळावो मुरगांव नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकराक विचारलो तेन्ना ताणें सांगलें की पालिकेक हे विशयी कांयच खबर ना आनी पालिकेन तांकां रस्ते कुशीक बसपाक परवानगी दिवंक ना म्हणून. ही जी पुराय बातमी आसा तुमकां आयच्या 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटली. खंय तरी बिगर गोंयकारांक लागून सद्या हांगाच्या थळाव्या फळ विक्रेत्यांचेर हावळ आयिल्लो आसा, तांच्या पोटार पांय दिल्लो आसा आनी हाका लागून आमदारान हातूंत लक्ष घालची अशी थळाव्यांची मागणी आसा. आनीक एक बातमी सांगनशी दिसता ती म्हणजे आतां सद्या पणसाचें पीक बेगीन आयिल्ल्यान हरशीं म्हणजे पणस असो एप्रील-मे म्हयन्यान लागता पूण आतां बेगीन पीक आयिल्ल्यान 70 वाठारांत आमकां पणस लागिल्ले दिश्टी पडटा. पणस म्हणल्या बगर सगळ्यांच्या तोंडाक उदक सुट्टा. मुखेल म्हणजे कुलो जो आसता म्हणजे तन्नो पणस ताच्या पासत जायत्यो भाज्यो करपाक शकतात. म्हणजे चाको करतात, घरय करतात आनी हाची मजा जी आसा ती गोंयकारांकूच खबर आसा. मुखेल म्हणजे जर तूं गांवगिऱ्या वाठारांतलो आसा वा कुळागरांत रावपी आसा जाल्यार ताका तें चड बेस बरें खबर आसतलें. आनी ह्यो आतां पुराय बातम्यो ज्यो आमच्या सब एडिटर्सांनी तुमकां सांगल्या त्यो विस्तारान 7 PM बुलेटिनाक पळयात. कॅमेरामॅन यश सयत हांव समिधा कुंकळकार. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत असतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.